मोगाळा बाप्पा, हांव आसा म्हणल्या जिवंत देवा, भोव मोगाळा बाप्पा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर तुजी वळख तुवें आमकां दिल्याय. आज तुवें आमकां हांगासर तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुवें आमकां एकवटायलाय. आमी तुका अर्गां दिता. तुज्या नांवाक जावं मान आनी महिमा आतां आनी ससनाच्या ससनांक. आमेन. भोव मोगाळा बाप्पा, वो वेळ आमी तुजें उतर आतां आयकोंक आशेता. तुज्या उतरांत आसा उजवाड, तुज्या उतरांत आसा सत, तुज्या उतरांत आसा सोडवण, तुज्या उतरांत आसा संपूर्ण जिवीत, बरोमतोचें जिवीत. भोव मोगाळा बाप्पा, जेजू क्रिस्ता मुखांतर तें जिवीत तुज्या उतरां मुखांतर आज तूं आमकां दिवंक आशेताय. तेंच जिवीत हांगासर जोडूंक तुवें आमकां आपोवन हाडलाय. आमी तुका अर्गां दिता. भोव मोगाळा बाप्पा, तुजें उतर आमकां सांगता, बापान तें देणें दिल्लें करीत कोणूच म्हजेसरशी येवंक सकना. भोव मोगाळा बाप्पा, तुवें आमकां हांगासर सांगाता हाडलाय. देखून आमी तुका अर्गां दिता. हे वर्तें भाग तुज्या पांयांतलो बसून तुका आयकोवचें भाग, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर तुका महिमा दिवचें हें वर्तें भाग तुवें आमकां फावो केलाय. ह्या वेळार तुजें उतर आयकत आसतना तुजें उतर सारक्या रितीन आयकोंक आनी आत्म्याच्या शक्तीन तें परगट करूंक आनी तें मानून घेवंक, त्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत मानून हाडूंक आमकां सोमेस्तांक तूं कृपा दी. आमचो भावार्थ तुज्या उतरा मुखांतर वाडय आनी चडय. तुवें नेमलेल्या देवदूतांक आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक हाजीर करन तुजें रक्षण आमी खंयसर आसल्यार तूं आमकां लाभय. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. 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 तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा म्हणटा जेजू. त्याच जेजूच्या नांवान धैर्य जोडलेल्या आनी धैर्य जोडूंक आशेतल्या म्हज्या मोगाच्यानो. तुमी खडाप पळयलां गी? खडाप कशें आसा? मोव आसा गी घट्ट आसा? घट्ट आसता न्ही गी. खडाप फुटय जाय जाल्यार न्ही गी चंबाडी जाय. यात कितें म्हणटात ते बॉम्ब गी. बॉम्ब म्हळ्यार आटम बॉम्ब न्ही. बॉम्ब म्हळ्यार ते खडाप फुटोवचे ते वकात घालून फुटयतात. खडाप एकात मारान फुटता गी? एकात मारान फुटाना. खडाप घट्ट आसा न्ही गी. खडाप केदाला एक तीर आमी गांवांत पुरा पळयता. ल्हान ल्हान फातर आमी पळयता, पूण तिशीन गटा गेल्यार या तिशीन पुरा न्ही गी व्हडले व्हडले खडाप आसात. व्हडले व्हडले खडाप. आनी ते पळयता आसतना इतले व्हडले गी ते. जर तर ते लोळोन आयले जाल्यार कशें पळया. थंयसर खंयच्या त्या वायनाडांत आयले, ह्या शिरुरांत माती कोसळ्ळी, ताच्या सांगता एक खडाप न्ही गी सकयल पडले जाल्यार ताच्या पोंदा कोणी पडलो जाल्यार वासात गी? वासाना. खडाप घट्ट, खडाप ते मजबूत आसा. आनी ते इतले मजबूत गी ते. देखूनच न्ही गी जायत्यांनी घर बांदतना कशें बांदतात? वयल्या वयर बांदतात गी. वयल्या वयर उस्तून आतां एक जड लायतना वयल्या वयर उस्तून कोणी लायता गी? कोणूच लायना. म्हणजे बरें करून हुस्तितात. एक बरें एक बिल्डींग बांदी जाय म्हण चिंतया. आतां बरें एक बिल्डींग बांदी जाय जाल्यार न्ही गी बरें करून हुस्तून जायते उस्तून पोंदा कोसोवन बरें करून कॉन्क्रीट घालून घट्ट करून पोंदा तावन बांदून येतात. म्हणजे एक बांदपी कशें पळया एक घर बांदता, कशें एक ह्या संवसारांत एक बिल्डींग उबारतात. ते घट्ट आसा जाय जाल्यार पयलें फावंडेशन घट्ट आसा जाय. एक घर तीर उरा जाय जाल्यार ते फावंडेशन बरें आसा जाल्यार घट्ट आसा जाल्यार ते घर उबारूंक जाता. वयल्या वयर बांदल्यार ते पडटा. देखून आज देवाचें उतर आमकां सांगता, आमचो विश्वास त्या खडपाचेर, ससनीक खडप म्हणल्यार सरस्पराचेर, ससनीक खडप म्हणल्यार जेजूचेर आमी घाली जाय. त्या जाला आमचे जिवीती कोसलाना, आमचे जिवीती पडना. देखून आज देवाचें उतर आमकां सांगता, हांगासर आयलेल्या आमकां हर एकल्यांक आज आमी नेंगी हांगासर आयल्या. देवान आमकां हांगासर आपोवन हाडलां, जेजून आमकां आपोवन हाडलां. देखून आमी ताचें उतर आमी स्विकार करी जाय. सरस्पर म्हणटाना नेंगी देव म्हणटाना तो बदलाता गे देव? देव बदलाना. तो सदांच तोच. तो काळी तोच, आजी तोच, फाल्याय तोच.
जेजू त्याच रीतीने काळीत असू आजीत असू पळयत असू तो बदलाना. देखून आमचो भावार्थ ह्या रितीन आमी त्या देवाचेर आमी दवरी जाय. देवाचे उतार आमकां सांगता कीर्तन 120:5 आनी वोळू 1. Psalm 125:1. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतात ती सियोन पर्वता सारकी. तो हालाना ससनाक तो तीर आसता. सर्वेस्पराचेर कोण विश्वास दवरता तो सियोन पर्वता बरी. तो हालाना तो ससनाक तीर आसता. आज हांगासर ह्या देवाचे उतार आयकून कोण ह्या सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता तो हालाना तो ससनाक तीर आसता. एक दीस तीर नाही बगार सदां काळ तो तीर आसता. देखून आज आमी विश्वास दवरी जाय त्या सर्वेस्पराचेर. कित्याक म्हळ्यार सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता तो सियोन पर्वता सारको. संवसारांत जायते पर्वत आसात गिनांत. जायते पर्वत आसात, जायते दोंगर आसात. त्याच प्रमाणे सर्गार एक पर्वत आसा सियोन पर्वत. तो पर्वत हालाना. त्या रितीन आमचो विश्वास त्या देवाचेर आसा जाल्यार आमी हालाना. आमी हालची गरज ना, आमी भिवची गरज ना, आमी कामची गरज ना. संवसारांत हालता न्ही थंय भूंय कांपली, हांगा भूंय कांपली, थंय गुडो कसलो, हांगा पडलें. संवसारांत जावनूच आसा आनी मुखारी जातलें. पूण सर्वेस्पराचेर आमचो विश्वास आसा जाल्यार तो सर्वेस्पर हालाना. तो मनीसय हालाना. देवाचेर विश्वास दवरतलो केन्नाच हालाना. ताणें भिवची गरज पडना. कित्याक म्हळ्यार सर्वेस्पर हर एका वेळार आदाराक आसा. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता पळया कितले उतार आमकां सांगता कशें आमकां सांगता पळया. इसाया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 20:6 आनी वोळू 4. Isaiah chapter 26:4. सर्वेस्पराचेर सदांच विश्वास दवर कित्याक सर्वेस्परीक ससनीक काडप. सर्वेस्पराचेर सदांच विश्वास दवर. सर्वेस्परीक ससनीक काडप. पळया सर्वेस्पर ससनीक काडप. ह्या संवसारांत आसात खडपां ती पुरा फुटतात, या फुटयतात, या ना जातात, नापयस जातात. पूण सर्वेस्पर तसो न्हय. बगार ससनीक काडप. ताचेर तूं विश्वास दवर. सदांच दवर. तो ना जावचो ना. थोडे फावटी दर्या तडेर पुरा व्हडली व्हडली खडपां आसतात आनी ती खडपां म्हणजे लारां येवन लारां मारून खडपां व्हडली जावन दिसतात. म्हळ्यार रेंव पुरो गेल्या उपरांत खडपां व्हडली जावन दिसतात. पूण थोड्या तेंपान दर्या परत्यान ताचेर रेंव घालता आनी ते खडाप धांपून वेता, नापयस जाता, ना जाता. खडप आसा म्हणलेंच कळीत ना मागीर. पूण सर्वेस्पर तसो न्हय. तो ससनीक खडाप. सदांच तो खडाप. म्हळ्यार त्या रितीन तो तीर आसा म्हणलो अर्थ. देखूनच पळया आमचो भावार्थ असो त्या सर्वेस्पराचेर आसा जाल्यार मात्र आमी जियोंक जाता, नाजाल्यार आमी जियोंक जायना. आमचे थंय असो भावार्थ केदाल उत्पन्न जाता. केदाल येता आमचे थंय भावार्थ. देवाचे उतार संदेश आयकल्ल्या वरवीं. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 आनी वोळू 17. Romans chapter 10:17. तर संदेश आयकले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश आयकूंक मेळटा. भावार्थ आमचे ते केदाल उत्पन्न जाता. संदेश आयकल्ल्या वरवीं आमचे थंय भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ल्या वरवीं आमचे थंय संदेश आमकां संदेश आयकूंक मेळटा. देखून आज आमचे थंय भावार्थ उत्पन्न जाला कसो? देवाचे उतार आयकून. दुसरें कितें आयकून न्हय. आमी संवसारांत जायते फावटी न्यूज पुरा पळयल्यार भावार्थ उत्पन्न जाता गी. क्रिकेट मॅचांत भावार्थ उत्पन्न जाता गी. जायना. बगार टेन्शन. ओ ते मॅच आतां जिखता गे चलवता म्हणली कंत. पूण देवाचे उतार आयकतना आमचे थंय भावार्थ उत्पन्न जाता. क्रिस्ता विशयांतलो संदेश आमी आयकत आसतना आमचो भावार्थ आमचो विश्वास वाडटा आनी चडटा. देखून आज पळया आमचें जिवीत कशें ताणें उंच उबारला पळया. देवाचे उतार आयकून आमी हर एकली जाणां हांगासर आमी कशें पावल्या. संदेश तो आयकल्ल्या वरवीं
संदेश तो घेतिल्ल्या वरवीं हांगासर आमी आसाव. देखून तो संदेश क्रिस्ता विशयांतलो संदेश आमकां थीर करता, घट करता आनी आमकां उबें करता. आतां चिंत एकलो कंतीन आसा, एकलो कितें पिड्यांत आसा, एकल्यान बरोसो सांडला म्हण चिंतया आनी तो मनीस देवाचें उतर आयकत आसतना ताचे थंय कसो बावर्त येता पळया. देवाचें उतर आयकत आसतना मनीस जायते बडे बेश्टायता न्ही, तुजी पिडा गूण जायना, तुका वाट ना, तूं चलवालोय, तुजें सगळें मुक्त जालें, तुजें पुरा काबार जालें, तुका आनी कोणूच आदार ना म्हणून मनीस बेश्टायता. पूण देवाचें उतर आयकत आसतना त्या मनशाक, त्या भावाक या त्या भयणीक कसो एक भावार्थ उत्पन्न जाता. अस्कत आसलें कशें देव बळवंत करूंक शकता. देखून आज तो संदेश भोव चड गरजेचो. हाच्या पयलीं जरी पाद्रेपण आमकां सांगलां न्ही, ताळो मुख्य न्ही, भास मुख्य न्ही, आ ई ते मुख्य नाही, ABCD ते मुख्य नाही, संदेश मुख्य, आवाज मुख्य नाही, संदेश मुख्य. म्हणून संदेश आज आमचे थंय क्रिस्ता विशयांतलो संदेश भावार्थ उत्पन्न करता. देखूनच पळया, देवाचें उतर आमकां सांगता मनीस आखांतांत आसतना, त्या देवा लागीं येतना, त्या जेजू लागीं येता आसतना ताचे थंय ताका एक आसरो मेळटा, आदार मेळटा. कशें पळया, एक पावस येता आसतना या वत आसतना हांगासर भायर वत आसा न्ही, भायर पावस येता, वत आसा, वातावरण चेंज जाता, बदलाता. पण हांगासर भितर आमकां कांय फरक पडटा गी, कांयच आमकां कळीत जायना. वत आयल्यार आमकां कांयच कळीत जायना, पावस आयल्यार आमकां कांयच कळीत जायना. त्याच प्रमाणे देवाच्या आश्रयांत आमी आसतना आज सकाळीं आमी आयकून आसा न्ही, देवाची कृपा आमकां राखता, जेजूची कृपा आमकां सांबाळता. पळया, देखूनच नाहूम प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 1 आनी वळू 7. नाहूम चॅप्टर 1:7. सर्वेस्पर बरो आकांताच्या वेळार तो एक बुरूज आपणाचेर विश्वास दवरलेल्यांक तो वळखता. सर्वेस्पर बरो, सर्वेस्पर कोण जावन आसा? बरो, सर बरो. आमचो देव बरो, आमी सतमाणचो देव बरो. तो बरेंच करना आसा आनी मुखारी तो बरेंच करता. तो वायट करिना. काळ बदलला, वेळ बदलला म्हणून तो वायट करिना, तो कोणाक नाश करिना, तो बरो जावन आसा. देखून आकांताच्या वेळार कोण ताचे लागीं येता ताका बलिश्ट तो बुरूज जावन आदाराक आसा. बुरूज आसा न्ही संवसारांत जायती मनशांनी बांदलेली व्हडली व्हडली बुरूज आमी पळयता. त्याच रितीन ताच्यागी वर्त्या रितीन देव एक बुरूज जावन ताचे सरशी येतेल्यांक तो सदांच आसरो जावन रावता, बुरूज जावन आसा. देखून हांगासर पळया, आमी हांगासर जेजूक अर्गां दिता, ताचे उतर आमी आयकता न्ही, आनीक आमी कंतीन जियेता जाल्यार आमचो अर्थ कितें? आमकां विश्वास ना, त्या देवाचेर विश्वास ना, ह्या जेजूचेर आमकां पत्तेनी ना म्हणलो अर्थ. पूण आमी संतोशान आसाव जाल्यार हाचें कारण कितें? आमी विश्वास दवरला त्या बुरूज म्हणल्यार सरस्पराचेर विश्वास दवरला. देखून कितलेय कश्ट आसल्यार, कितलेय दुस्मान आसल्यार, कोणी कितें केल्यार आमकां कांयच घडना, कांयच आमी कळबुळ जायना. कित्याक जायना? आमी सरस्पराचेर विश्वास दवरला, आमी जेजूचेर विश्वास दवरला. देखून आमकां कसलीच भिरांत ना, कोणाचीच परवा ना. कित्याक म्हळ्यार आमी त्या देवाच्या हातांत आसा. हो जावन आसा भावार्थ. देखून पळया, आज सकाळीं आमी आयकलें न्ही, जेजूक निंदा मेळ्ळा जाल्यार आमकांय निंदा आसात, जेजूक कश्ट मेळ्ळा जाल्यार आमकांय कश्ट आसात. जेजूक बेलजेबूल माथ्यार बसला म्हण सांगला जाल्यार आमकांय सांगतले. पूण आमकां भिवची गरज आसा गी? भिवची गरज ना. कितेंय सांगून दी, कितेंय घडोवन दी, आमी कितें म्हणून आमी जाणाव. अंतरात्मा आनी परमात्मा सारको आसा जाल्यार भिवची गरज आसा गी? कोणाकी भिवची गरज ना. आमी कोणाच्या वाटेर आसा म्हण आमकां कळीत आसा जाल्यार आमी कोणाकी भिवची गरज ना. देखून पळया, देवाच्या हातांत आसल्यांक देवाचें रक्षण आसा सदांच. देखून आमी पयल्यान देवाच्या हातांत पडा जाय, ताचेर विश्वास आमी दवरी जाय. नाजाल्यार आमी भियेजय पडटले, नाजाल्यार आमी आकांत धरीजय पडटले. देखून पळया, देवाच्या हातांत आसतना आमी सुरक्षीत. देखून देवाचें उतर आमकां सांगता देवाचें नांव म्हळ्यार कितें. आज जायतो लोक चिंता देवाचें नांव म्हळ्यार केवळ आमच्या कश्टांत मात्र जेजू देवा म्हाका आदार दी, म्हाका गूण कर, म्हजी पिडा गूण कर म्हणून मागचें न्हय. हर एका वेळार देवाचें नांव म्हळ्यार एक बलिश्ट आसरो तुका,
आकांतान तुका आसरो, पिडेन तुका आसरो, हर एका वेळार तुका आसरो. म्हणयो बूक अवस्वर 18 आणि वोळ 10. Proverbs chapter 18 verse 10. सर्वेस्पराचे नाव बलिष्ठ बुरूज, नितीवंताचेशी धांवता आणि सुरक्षीत असता. सर्वेस्पराचे नाव बलिष्ठ बुरूज, नितीवंत ताचेशी धांवता. सक्कड धावणांत नेंगी, सक्कड मनीस धावणांत थोड्यांक कितले कश्ट आयल्यार नेंगी देवाचें तर आयकूंक नाका तांकां. सलवाल्यार मरता म्हळ्यार देवाचें तर आयकनात. पूण पळया नितीवंत कोण आसात, कोण निजैक नितीवंतपणान जिवंक आशे येतात ती धांवून येतात. आणि तसल्यांक बलिश्ट बुरूज जावन सरस्परसो आदार मेळटा, तसो आसरो मेळटा. तो मनीस खेदालाय एक संतोषान जिवंक शकता, एक समाधानेन, एक बऱ्या रितीन जिवंक शकता. देखून देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता, देवाचें नांव जावन आसा बलिश्ट बुरूज. मनशांची नांवां बलिश्ट न्हय. मनशाची नांवां आनी कितले मनीस आयले, जल्माले, जियेले, मेले, तांचे जीवन मात्र उडास आसा, पूण तांच्या नांवांत आसरो ना. पूण देवाच्या नांवांत आसरो आसा, जेजूच्या नांवांत आमकां आदार आसा. देखून पळया, इस्रायल परजा, देवाची परजा न्ही. आमी हांगासर आसा, देवाची परजा आमी. जावं पुरो हांगासर आमी आयल्या न्ही, विविध गांवांत हांव, विविध जावं पुरो थोडे पटी देशांत हांव आमी येता हांगासर. पयस पयस जावन हांगासर आमी येता. कोणाक आमी मेळोंक येता? जेजूक मेळोंक येता. जेजूक मेळोंक आमी आयलेल्या वेळार पळया, निजायकी तो आमकां सांबाळना. आमकां कळीत आसना, देवाच्या हातांत आसतना आमकां कांयच कळीत आसना. पूण देवाच्या हातांत हांव भायर पडतना मात्र आमकां कळीत जाता, ओ आतां हांव कश्टार पडलो, आतां हांवें देवाक सोडलो म्हणून त्या जाल्यार कळीत जाता. इस्रायल परजेक तेंच जालें. देवा सांगाता आसतना तांकां कांयच कळीत जावंक ना. म्हळ्यार इतल्या बऱ्या रितीन, इतल्या उत्तम रितीन, इतल्या एका बऱ्या रितीन देवान सांबाळलें. अशें सांबाळलें की एक बापय पुताक कशें सांबाळटा तशें त्या रितीन देवान आपल्या परजेक सांबाळलें. तांचे वयली मुस्तायकी पिंजोवन सकला पडोंक ना, तांच्या पांयांक घाल्ली वणो जरोंक नात, त्या रितीन देवान सांबाळलें. आज आमकां तो त्याच रितीन सांबाळना आसा. पळय आमच्या जिवितांत नेंगी जेजूक ओळखोवच्या पयलीं आमी कशें आसले. हांव जेजूक ओळखोवच्या पयलीं कशें आमी एक वाट चुकल्या बरी आसले. हांव पूण जेजूक वळखल्या उपरांत ताचे वाटेन आमी चलोंक प्रयत्न करता आसतना, संपूर्ण रितीन कोणाक चलोंक जायना, पूण प्रयत्न करता आसतना ताचो आदार कसो मेळटा नेंगी, ताचो आसरो, ताचो सांगात कसो आमकां मेळटा. पळया द्वितीनियमस बूक अवस्वर 8 आणि वोळ 4. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 8 वर्स 4. ह्या सगळ्या 40 वर्सांनी तुजे वयली मुस्तैकी पिंजोवन सकला पडूंक ना वा तुजे पांय सुजोंक नात. कितल्या दिसांनी? 2 दिसांनी गी, 10 दीस गी, 40 वर्सां. पळया 40 वर्सां तांचे वयली मुस्तायकी पिंजोवन सकला पडोंक ना, तांचे पांय सुजोंक नात. देवान कशें सांबाळलें पळया 40 वर्सां. आज आमकां नेंगी कितले वस्तूर जाय नेंगी, थोड्यांक दिसाक कितले वस्तूर जाय, या एका वर्सांत कितले वस्तूर मनीस आमी घेता नेंगी, कितली शर्टां, कितली पॅन्टां, कितले वस्तूर आमकां जाय नेंगी. कितले पोरणे जाले आनी नवे जाय, ते म्हाका जायना, आनी दुसरे जाय, कलर जाय. आतां नवे नवे डिजायन आयला, पोरणे म्हाका जायना, नवे म्हाका जाय म्हणून कितले वस्तूर आमी घेता. पूण हांगासर पळया आपल्या परजेक देव कशें सांबाळटा. तांकां तांचे वयली मुस्तायकी पिंजोवन सकला पडोंक ना, तांचे वणो जरोंक नात, त्या रितीन देवान तांकां सांबाळलें. आज तसो देव आमकां सांबाळना आसा, आमकां कळीत आसा गी. पळया देव आमकां सांबाळना आसा, ताचो हात आमकां सांबाळना आसा. आमचें जिवीत म्हळ्यार ताच्या हातांत आसतना कशें तो सांबाळटा पळया, ते कळीतच जायना. जायते पडी ती परजा पुरपुरता देवाक, पूण देवाचेर विश्वास दवरनासतना, देवाच्या हातांत आसतना बलिश्ट बुरूज जावन, बलिश्ट पागोर जावन, सावळी जावन नेंगी, दिसाक वताक सावळी जावन, रातीक उजासो खांबो जावन कशें देव तांकां चलयता पळया. 40 वर्सां, 1 दीस 2 दीस न्हय. आज आमकां पुरो जाता, ओ आज 1 दीस बसा जाय गी, देवाचें आयका जाय गी, पुरो जाता आमकां. पूण देवान कशें सांबाळना पळया.
ताच्या परजेक कशें ताणें सांबाळ्ळां आजय तोच सरस्पर आमकां सांबाळना आसा तो सांबाळटा आमकां आमी ताजेर विश्वास दवरल्यार तो सदांच तयार आसा देखून पळया दावीद राय आनी ताचो दुस्मान म्हण येता आमी सावळू केदाराय द्वेश करतलो दाविदाक हांवें सकला घाली जाय ताका नाच करी जाय या ताका लगड काडी जाय पूण दावीद विश्वास दवरनासलो त्या बलिश्ट बुरूज म्हणल्या सरस्पराचेर विश्वास दवरनासलो तो केदाराय लजेक पडोंक ना सावळू मेटांनी कश्ट जाता आमी आयकुया सामुएलीचें दुसरें पुस्तक अवस्वर 3 आनी वळू 1 2 सॅम्युएल चॅप्टर 3 वर्स 1 सावलाच्या घराण्या आणि दाविदाच्या घराण्यामध्ये लांब काळ झूज चलले सावलाच्या घराण्या आणि दाविदाच्या घराण्यामध्ये थोडो काळ नाही लांब काळ झूज चलले दावीद अधिक बलिष्ठ जायत वेताना सावलाचे घराणे अस्कत जायत गेले दावीद दीस वेता अधिक बलिष्ठ जावन वेताना सावलाचे घराणे दीस वेता अस्कत जावन गेले दावीदान बुरूज म्हणल्यार सरस्पराक धरुल्लो देखून ताचे घराणे ताचे जिवीत कितें जावन वेताले दीस वेता तो बलिश्ट जावन वेतालो पूण सावळू दीस वेता अस्कत जावन वेतालो कित्याक वेतालो ताचो विश्वास सरस्पराचेर नातल्लो तो देवाक अविधेय जाल्लो देखून ताचे जिवीत अस्कत जातले लांब काळ झूज आसले पळया आमी सकाळी आयकलां न्ही आमी जैत जोडी जे जाल्यार आमकां विशेष सोंसणिकायेची गरज आसा लांब काळ दाविदान सोंसणिकायेन सोंसलें देवाच्या हातान तो तीर रावलो देखून देवान ताका ऊंच उबारलें तो एका वेळार सुकोवन पडल्यार पतकांत पडल्यार न्ही थंय तावणी देवान ताका भोगसून परत्यान ताची दया लाभयली कित्याक ताचें काळीज खेदालाय देवाक सोदून आशिल्लें आज आमचे काळीज देवाक विश्वासी आसा जाल्यार देव आमकां ऊंच उबारतलो कोणें आमकां बेसांव दिवची गरज ना कोणें आमकां आशिर्वाद दिवची गरज ना ऑटोमॅटीक आशिर्वाद आमचेर येतले आज जायते फावटी आमी न्ही तो तकलेर हात दवरून मागल्यार म्हाका बरें जाता हाणें मागल्यार म्हाका बरें जाता ताचे जरशी गेल्यार म्हाका बरें जाता जावं पुरो थोड्या मापान पूण निजायकी खरेंच बरें केदार जाता तूं आनी हांव देवाच्या उतराक आमी खालतीमान घालतना देवाचेर विश्वास आमी दवरतना आमकां हर एका वेळार बरें जाता कश्टांत आमी आसल्यार त्या कश्टांतले आमकां भायर येवंक देव वाट उक्ती करता हर एका कश्टांतले तो निवारूंक शकता देवाक कश्ट म्हणले आसा देवाक कसलेच कश्ट नात देव हर एक परिस्थिती बदलूंक शकता ताका ती सकत आसा देखून पळय हांगासर दावीद जायतीं वर्सां कश्टालो ताका 13 वर्सांच्या प्रायर अभिषेक केल्लो म्हणजे ताका तेल माखून न्ही पवित्र आत्मा ताका मेलुल्लो ल्हान भुरगो आसतना पूण जायतीं वर्सां तो कश्टालो पवित्र आत्मा आसल्यार तो रानांत धांवतलो म्हळ्यार त्या रितीन ताका सावळान कश्टिलें पूण कश्टिल्यार पळया तो तीर आशिल्लो देवाच्या हातान तीर आशिल्लो घट्ट आशिल्लो तो देखून ताका कसलेंच फरक पडोंक ना देखून पळया आमच्या जिवितान न्ही सकाळीं आमी आयकून आसा हांव देवाचे उतार आमच्या जिवितान दिवचे कश्ट कित्या खातीर आमी ताचेर चड आनी चड विश्वास दवरचे खातीर चड आनी चड आमी ताका लागीं सरचे खातीर कश्ट नातलो मनीस ना दूख नातलो मनीस ना सोलवा नातलो मनीस ना रडा नातलो मनीस ना निराश जायनातलो मनीस ह्या संवसारांत कोणूच ना सक्कडी सोलवाल्ले सक्कडी निराश जाल्ले सक्कडी पतकांत पडिल्ले पूण केदीं कसो सोलवा नातलो एकलो आसा केदीं कसो निराश जायनातलो एकलो आसा तो जावन आसा जेजू क्रिस्त ताचेर आमी विश्वास दवरता जाल्यार तो आमकां वयर उबारता म्हणजे आमच्या परिस्थितींत आमकां वयर उबारता आमचे परिस्थिती बदलून ताका साध्य आसा ताका सगळी सकत आसा त्या देवाक आमी आयकून आसा त्या जेजूक आमी हांगासर आयकून आसा ताका आमी परगट करना आसा देखून पळया आमचे कश्ट केदार वाडटात ह्या सरस्पराचेर आसलो विश्वास आमी सांडटना ते कश्ट वाडचे म्हणजे कश्ट थोड्यांक कश्टा वयर कश्ट थोडे बडे वाडटात कीर्तन 40 आनी वळू 4 Psalm 40 verse 4 जो मनीस सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता गर्विश्ट मनशाच्या पक्षाक मेळना फटकीर ह्या देवा फाटल्यान वेतल्यांचो सांगात करिना
तो करीन सुभागी. गर्विष्ठ पक्षांच्या मेलांत मेलाना आणि पडकिऱ्या देवा फाटल्यान वेतेलांचो सांगात करिना आणि सरस्पराचेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी. देखून आमी फटकिऱ्या देवा फाटल्यान वेचे न्हय. फटकिरे देव म्हळ्यार मनशांनी केल्ले देव. फटकिरे देव म्हळ्यार मनशाचेर विश्वास. या देव न्हय जाल्ल्यांचेर जायते भक्त आसात जेजूचेर विश्वास दवरून जियेल्ले. तांणी जोडलां जिवीत. जेजूचेर विश्वास दवरून तांणी जोडलां. आमी तांचेर विश्वास दवरता जाल्यार ते परकी देव जातात. देवाचो जागो काडून आमी कोणाक दिता जाल्यार तो परकी देव जाता. कोणी तो जावन दी परकी देव जाता. आनी ताद्यार आमचे कश्ट वाडटात. कश्ट म्हळ्यार कितें? पयलीं आमचें समाधान पाड जाता. आमकां शांती ना, समाधान ना. देखून सांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता परक्या देवा फाटल्यान वेतेल्यांचो सांगात खरी ना तो मनीस भागी. खऱ्या देवा फाटल्यान वेता तो मनीस भागी. हांगासर आमी खऱ्या देवाक आयकता आसतना आमी भागी. देखून त्या देला मात्र तो आशिर्वाद आमकां लाभतलो. त्या देला मात्र आमचो विश्वास आमी घट करूंक जाता. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता म्हणयो अवस्वर 11 ओळ 20 आनी 8. Proverbs chapter 11 verse 28. जो आपले ग्रेस्तकायेचेर विश्वास दवरता तो पडटा पूण प्रामाणीक मनीस 5व्या पाना परी पालयतात. जो मनीस आपल्या ग्रेस्तकायेचेर विश्वास दवरता. आज जायते मनीस आसात न्ही ग्रेस्त मनीस. ते तांच्या ग्रेस्तकायेचेर पातयेवन आसा ते पडटात. आज हांव पुरो आसात. उडोला आमी आयकले न्ही अंबानी अदानी पुरो आसात. नंबर 1 नंबर 2 पुरो आसात. सकड आसात. आपल्या ग्रेस्तकायेचेर विश्वास दवरनासात. केदाला ती तांकां म्हळ्यार सांडटले म्हण कळीत ना. केदाला ते पडटले म्हण कळीत ना. व्हड व्हड मनीस आसात. देखून ग्रेस्तकायेचेर विश्वास दवरलो पडटा पूण देवाचेर विश्वास दवरलो केन्नाय पडना. प्रामाणीक मनीस 5व्या तणा बरी पालयतालो. 5व्या पाना बरी या तणा बरी म्हळ्यार पालयतालो. या फळां बरी जातालो. पावस येताना तण न्ही कितले कट्ट गेल्यार ते पालयता गिना. पालवणूच आसता म्हणजे म्हयन्याक कट्ट गेल्यार ते पालयता म्हळ्यार तितले वेगी ते पालयता. पावसाक हांगासरी भायर न्ही ओडोलो आमी आयकलें तण कट्ट करूंक आसा म्हणून न्ही पालयता गिना वेगी वेगी ते वेगी वेगी पालयता. देखून पळया नितीवंत मनीस पालयतालो म्हळ्यार देवाचेर विश्वास दवरलो मनीस कितले फावटी ताका कट्ट गेल्यार कितले फावटी ताका आड घालून पळयल्यार तो पालयतालो म्हळ्यार तो जियेतालो तो पडचो ना. पूण ग्रेस्तकायेचेर विश्वास दवरल्यार आमी पडटले. हांव देखून ग्रेस्तकाय मली मनशाक सतयता. मनशाक देवातान पयस करता. पूण देवाचेर विश्वास आसा जाल्यार तो विश्वास आमकां उंच उबारता. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता म्हणयो अवस्वर 20 आनी 8 आनी ओळ 20 आनी 6. Proverbs chapter 28 verse 26. जो आपल्या गिन्यानाचेर पातयेता तो मूर्ख पूण जो शाणेपणी आपली वाट चलता तो सुरक्षीत जातलो. जो आपल्या गिन्यानाचेर पातयेता तो मनीस मूर्ख. म्हणजे आपल्याच गिन्यानाचेर म्हाका गिन्यान आसा म्हाका शिकप आसा म्हाका जन्मय आसा म्हाका समजणी आसा म्हणून आपल्याच गिन्यानाचेर कोण पातयेता तो मनीस मूर्ख जाता. देखून आमची गिन्यान आमकां खेदालाय ती आमकां मूर्खपणान घालता. म्हळ्यार आमकां कळीत आसा म्हणून आमी चिंता पळया ते आमकां खेदालाय वायट. देखूनच ही संवसाराची जणवाय पोकळ जावन आसा ती आमकां मूर्खपणांत दवरता आमकां मूर्ख करता. देखूनच आज गिन्यान आसलेल्या मनशाक न्ही पयलें ही संवसाराच्या जणवायेक सांपावली सांगता न्ही तिमोथीक त्या पोकळ जणवायेक तूं पाठ कर त्या जाल्यार खरी जणवाय मेळटली. देखून सांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता ती पडकिरी जणवाय आमकां मूर्ख करता. आपलेच गिन्यान आमकां मूर्ख करता पूण देवाची जणवाय आमकां केदालाय उंच उबारता. देखून पळया कोण देवाक आयकता ताचे जिवीत सुरक्षीत. 30 वळ परत्यान आयकुया 28 to 26. जो आपल्या गिन्यानाचेर पातयेता तो मूर्ख पूण जो शाणेपणी आपली वाट चलता तो सुरक्षीत जातलो. जो कोण शाणेपणी आपली वाट चलता तो सुरक्षीत जातलो. देखून कोण शाणेपणान आपली वाट चलता
शनेपणान म्हळ्यार देवाक आयकोण त्या वाटेन चलोंक चलता या प्रयत्न तरी करता न्ही. आज जायत्यानी सांगचे आसा म्हाका चलोवंक जायना, म्हाका तेचे तर पालूंक जायना, करूंक जायना, पूण प्रयत्न तरी करता. प्रयत्न आमी करी जाय न्ही. आज जायते जण प्रयत्न करतात म्हळ्यार संवसारांत व्हडली व्हडली कामां करून प्रयत्न करतात, पूण हातूंनी आमी प्रयत्न केल्ल्या वेळार आनी ते फाळिल्ल्या वेळार ते करता आसतना तो सुरक्षीत जातलो. म्हळ्यार जेजू सांगता जी येताना तो सुरक्षीत जातलो, ताजें जिवीत सुरक्षीत जातलें. देखून त्या सरस्पराक त्या जेजूक आयकतलो केदालाय तो सुरक्षीत न्ही. मोनियो बूक आवस्वारी 1:30-3. प्रोब्स चॅप्टर 1:33. पूण जो कोण मुझे आयकता तो सुरक्षीत रावतलो, वायटाक भियेनासता तो समाधानान जियेतलो. कोण म्हजे आयकता, म्हजे म्हळ्यार कोणाचे? खंयच्या मनशाचे न्ही. म्हजे म्हळ्यार त्या सरस्पराचे, त्या जेजूचे, देवाचे उतार कोण आयकता तो सुरक्षीत रावतलो, वायटाक भियेनासता तो समाधानान जियेतलो. वायटाक भियेनासतना तो समाधानान जियेतलो. देखून कोण देवाचे उतार आयकता तो वायटाक भियेनासतना समाधानान जियेतलो, शांतीन तो जियेतलो. देखून आज आमी ताका आयकोवचें पळया. ते एक वर्तें भाग जायत्यांक आयकोंक वेळ ना न्ही, पूण हांगासर असले आमकां आयकोवचे भाग देवान आमकां फोव केला. देखून तो उलयला तसो ताळो आमी आयकता आसतना आमी सुरक्षीत जाता. प्रवाद्या मुखांत्र तो उलयला, जेजू मुखांत्र उलयलो, आनी कोणाय मुखांत उलोवंक बाकी ना, आनी ताचे उतर आमच्या हातांत आसा. देखून तो उलोवनूच आसा, ताका आमी आयकता आसतना आमी सुरक्षीत जाता न्ही. आतां एकलो 17 सांगचो मनीस आसा जाल्यार न्ही, तो केदाले 17 सांगता ह्या वाटेन वचनाका, तुका अपाय आसा, ह्या वाटेन वच तुका बरेंपण आसा म्हूण सांगूनच आसा जाल्यार ताजी 17 आमी घेतल्यार आमी बरी जाता की ना? बरी जाता. 17 हांव आयकना, तो सांगून आसून ते तो बोब मारून आसून म्हळ्यार आमी नास जाता, आमी कश्टार पडटा, आमी चलवता. त्याच रितीन देवाक कोण आयकता पळया तो सुरक्षीत जाता, कोण आयकना पळया तो कश्टार पडटा, वायटाक ताणें भियेजय पडटा. देखून सकाळी आमी आयकलें देवान आमकां पदवी दिल्या न्ही. ताका आयकता आसतना, ताका लागीं सरता आसतना ती पदवी आमचे थंय आसता, आमचे थंय काम करनासता. जिवीत आनी मरण आमचे थंय आसा की ना? आसा, आमच्या जिबेंत आसा. आज आमी बरें उलयल्यार आमी बरें देखता, वायट उलयल्यार आमी वायट देखतले. एकल्याक आमी आशिर्वाद दिल्यार ते आशिर्वाद आमकां येतले, एकल्याक शिराप दिल्यार ते शिराप आमचेरच पडटले, ते ताका वेचना. देखूनच पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता. देखून ताका आयकतलो सुरक्षीत जाता, ताका वायट खबरेचे बेना. आज वायट खबरो न्ही, तो पडलो, तो ताजें जिवीत नास जालें असली खबर आयकून जायते बडी मनीस भियेता, पूण देवाच्या हातांत आसल्यांक वायट खबरेचे भेणा म्हणटा देवाचे उतार. कीर्तन 112:7. Psalm 112:7. वायट खबरेची ताका बेन दिसचे ना, ताचे काळीज स्थिर आसा, सर्वेस्पराचेर तो पातयेवन आसा. वायट खबरेचे ताका बेन दिसचे ना, ताचे काळीज स्थिर आसा, कित्याक ताचे काळीज ताणें देवाच्या उतराचेर दवरलां. देखून ते काळीज स्थिर आसा. देखून पळया आज आमचे काळीज स्थिर आमी करी जाय, देवाचेर आमी दवरी जाय. ते जाला वायट खबरेचे आमकां बेन दिसचे ना. वायट खबरो संवसारांत आयकोनूच आसा आमी मेटा आनी दिसाक न्ही. आज वायट खबरो चड जावन आसात, उण्यो जावन नात. आज जायते जण म्हणटात न्ही संवसार आमचो अभिवृद्धी जाला, आमचो देश अभिवृद्धी जाला, सगळो संवसार वयर वचून आसा, वयर न्ही फोंडाक वचून आसा. वायट खबरो न्ही दिसान दीस वाडोवन आसात, वेगणां अणवारां वाडोवन आसात, मनशाचे वायट वाडोवन आसा. पळया वायट खबरो चड जाल्यात, पूण देवाच्या हातांत आशिल्ल्यांक न्ही वायट खबरेचे भे आसचे ना. तुज्या कुशीक 1000 जण मरण पडटी, तुज्या उजव्याक 10,000, तरी तुजे सरशी कसलेंच वायट येवचें ना. देखून पळया देवाच्या उतरांत आमकां कितली एक भद्रती आसा. त्या देवा थंय रक्षण आसा आमकां. केवळ सस्नीक जिवीत मात्र न्ही, ह्या संवसारांत आसतना आमकां रक्षण आसा. आज जायते जण न्ही संवसारांत कितें जावन दी सस्नीक जिवीत म्हणून,
पूण संवसारांत आसतनाय आमकां रक्षण आसा, संवसारांत आसतनाय आमकां आसरो आसा, संवसारांत आसतनाय आमकां देवाची कृपा आसा. आमकां चड कृपा सर्गार जाय की संवसारांत जाय? संवसारांत जाय. सर्गार कृपा गरज ना. सर्गार त्या कृप्या सवय आमी एक जाता, सर्गार त्या मोगा सवय आमी एक जाता, सर्गार त्या दैवीक उजवाड म्हणल्यार देवा सवय आमी एक जाता. पूण संवसारांत आमकां चड कृपा जाय, संवसारांत आमकां खरो मोग जाय, संवसारांत आमकां खरी सुटका जाय. देखून पळया, देवाच्या हातांत आसतना आमकां असलें जिवीत आसा, वायट खबर आमच्या कानांत पडची ना. देखून ताचेर विश्वास दवरता आसतना पळया, देवाचो हात आमचेर आसा, आमच्या कुटुंबाचेर, आमचेर मात्र न्ही, आमच्या कुटुंबाचेर न्ही. तूं देवाचो मोग करशी जाल्यार आशिर्वाद आसा. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून आज मनीस कितें करता की म्हळ्यार मनशांक भियेता, देवाक पयस करता, मनशांक भियोवन देवाक पयस करता. तेदल आशिर्वाद ना, ते एक पास जाता. म्हणयो बूक अवस्वर 20:9 आनी वोळ 20:5. Proverbs chapter 29 verse 25. दुसऱ्यांचे बेपास म्हणटा, पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता तो सुरक्षीत. दुसऱ्यांचे भे पास म्हणटा. कोणाचे भे आसा जाल्यार न्ही, एक गमटेक पास केल्ल्या वरी केदला अर्नाता म्हण सांगूंक जायना, केदला कितें घडात म्हण सांगूंक जायना. देखून दुसऱ्यांचे बे पास म्हणटा, पूण सरस्पराचेर विश्वास दवरता तो सुरक्षीत. कोण देवाचेर विश्वास दवरता तो सुरक्षीत. आज मनीस न्ही जायते होगडेता कशें, हेरांच्या भियान मनशाक तो भियेता. हेरांचे बे, ताचे बे, हाचे बे. देखून पळया, त्या भियान मनीस आज देवा ताण पयसरला, ताका एक पास जावंक पावला. देखून आमकां कोणायचे बे गरज ना. देवाच्या मोगांत आमी जियेता जाल्यार, ताचेर आमी विश्वास दवरता जाल्यार आमी केदींकच भियोवची गरज पडची ना. पूण मनशांचे बे पास. मनीस आमकां कितें करूंक शकता? चड न्ही, चड म्हळ्यार मारीत या सुरी घालीत या जीव काडीत इतलेंच. पूण आमचो आत्मो तो कांय करूंक शकचो ना. आमचो आत्मो यमकडांत घालूंक मनशाक जाता की जायना. म्हळ्यार बेश्टायत तितलेंच. पूण पळया, मनशाचे बे फास, पूण देवाचेर विश्वास दवरता तो सुरक्षीत आसतलो. देखून आमी सुरक्षीत आसता. देवाचेर विश्वास दवरल्यार सुरक्षीत. विश्वास कसो आमचे ते उदेता? संदेश आयकल्ल्या वरवीं म्हणून आमी आयकलें. देखून देवाचे उतार आमकां सांगता, कोणी आख्खांतांत आसा जाल्यार या देवाक खाळचांत उलो मारता जाल्यार सरस्पर आयकाता म्हणटा देवाचे उतार. कीर्तन 145 आनी वोळ 18. Psalm 145 verse 18. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक काळजातावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. वंटाणी उलो मारतल्यांक न्ही, काळजांत तावन. आतां एकल्याक कश्ट आयल्यार न्ही, एकलो निजायकी कश्टांत आसतना तो कसो उलो मारता? काळजांत तावन देवाक उलो मारता जाल्यार तसल्यांक सरस्पर सदांच लागीं आसा. देखून आज आमी काळजांत तावन देवाक उलो मारतना देव आमकां लागीं आसा, आपल्या कश्टांत आसतना. देखून सांगासर देवाचे उतार सांगता, काळजांत तावन उलो मारतल्यांक तो आदार दिता. खंयसरी तो आसूं दी, खंयच्या गांवांत तो आसूं दी. देवाक न्ही उडोवली आमी आयकलें, देवाक भास, देश, राज्य, राष्ट्र, जातकात हे आसा गे कांयच ना. मनीस मात्र हे पळयता. संवसारांत हे आसा आनी मुखार आसतलें न्ही. देवान मनशाक रचलें, मनशांनी धर्म रचले, धर्मांनी जायत्या देवांक रचलें. देखून आज पंगड वांटे पांटे सगळे संवसारांत आसा, पूण जाय की आसरो आसा ह्या कस खऱ्या देवा थंय. मात्र काळजांत तावन कोण ताका उलो मारता तांकां देव सदांच लागीं आसा, तांकां देव राखता आनी सांबाळटा. देखून आज आमचे काळीज हांगासर आसा गे, हांगासर आसा. खंय गोण आसा गे, आतां रितीर जावन कितें करचें म्हणून. खंय भायर गोण आसा गे काळीज ना न्ही. वय हांगा आसूंक जाय, कित्याक म्हळ्यार काळीज हांगासर ना जाल्यार आमी आसूं न्ही. बॉडी प्रेझंट, मायंड एबसेंट. बॉडी प्रेझंट, काळीज एबसेंट.
देखून पळया आमी काळजां तांड उलो मारी आमचे काळीज हांगासर आसा जंय आमचे हजारपण म्हळ्यार कितें हांव हांगासर संपूर्ण हांवें आसा जंय म्हळ्यार म्हजे मन हांगासर म्हजे काळीज हांगासर म्हजी चिंतनाय देवाच्या उतराचेर आसतना मात्र देवाच्या उतरान ते सत आमकां उगडापे जाता त्या दळा मात्र तो उजवाड मेळटा देखून तसल्यांक काळजां तांड उलो मारतल्यांक सरस्परू सदांच लागीं आसा देखून पळया काळजां ताण उलो मारलेल्यांक ताणें राखलां आनी सांबाळ्ळां आमकांय ताणें राखलां आनी सांबाळ्ळां देखूनच दावीद खेदाळे सरस्पराक कशें सरी करतलो तो म्हजें खोटें तो म्हजो मोग तो म्हजो बुरूज म्हणून तो सांगतलो त्याच रितीन आमी सांगा जाय कीर्तन 18 वोळ 1 आनी 2 Psalm 18 verse 1 and 2 सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता त्या दळा जेजू संवसारांत नातलो त्या दळा काळी सरस्पर मात्र आसलो देखून तो म्हणटा सरस्परा हांव तुजो मोग करता तूं म्हजे बोळ सर्वेस्पर म्हजे काडाप सर्वेस्पर म्हजे खडाप म्हजे खोटे म्हजो सोडवणदार म्हळ्यार हांव खंयच्याय कश्टांत पडल्यार म्हाका सोडोवचो सोडवणदार म्हजो खरो नीज एकच देव म्हजे खडाप हांव ताका शरणा येता हांव ताका केदालाय शरणा येता म्हजी ढाल म्हज्या तारणाचे शींग म्हज्या सोडवणेचे शींग म्हजो बुरूज पळया तो देवाक कशें एक सरी करून सांगता पळया तो म्हजे खोटें तो म्हजो बुरूज तो म्हजो आसरो तसो मोग करता देखून पळया आज आमी ह्या रितीन ताका खोटें म्हणटा आसतना तो खोटें जावन आसा आमी जायते पटी सांगण आमी सांगचें कालें देव म्हळ्यार तो देव पुनरूर आसा तो देव तें आसा तो देव हांगा आसा देव म्हजें खोटें देव म्हजो मोग तसो मोग करता म्हूण सांगता आसतना पळया आमी उलयता आसतना ते उतार खाम करता आमी कितें उलयता पळया ते उतार हांव म्हजें खोटें म्हणटाना म्हज्या भोंवतणी वय पडली तक्षण देवाचें रक्षण म्हाका आयलें यस घडी आयलें फाल्यां न्हय यस घडये देवाचें उतार म्हणटा सोडवण फाल्यां न्हय आयन वेल वस्सू सोडवणेचो दीस वस्सू देखून यस घडी आयलें तुका रक्षण देखून दावीद राय खेदाले सोलोवंक ना कित्याक सोलोवंक ना तो देवाक म्हणटलो तो म्हजें खोटें तो म्हजो बुरूज तो म्हजो आसरो म्हणून तो सांगतलो ते उतार देव केदाले आयकतलो देखून पळया आमकां ह्याच रितीन देवान रक्षण बसयलां हे कित्याक पवित्र पुस्तकांत बरयलां गे म्हळ्यार आमकां देर दिवचे खातीर तुमी किर्तनां काडून वाचा पळया ती वाचता आसतना तुमचें काळीज भरून येतलें तुमकां धैर्य येतलें तुमकां बळ येतलें तुमी कशें उठतले ते पळया कित्याक म्हळ्यार ताणें देवाक त्या रितीन उंच उबारलां ताणें आमी आज कोणाक उंच उबारता न्ही आमी आज आमच्या कश्टांक उंच उबारून दवरलां त्या देवाक उंच उबारच्या बदलाक आमच्या निरासपणाक आमी उंच उबारन आसा देखून आमकां जैत मेळना पूण हांगासर पळया सरस्पराक ताणें उंच उबारलां तो म्हजें खोटें तो म्हजो बुरूज म्हणून आमी देवाचे उतार खरेंच सत न्ही देव तो सत्यवंत तो बळवंत तो नितीवंत जावन आसा देखूनच ताका पळया दावीद ह्या रितीन म्हणटाना आमकां आतां उसारूंक अवकाश आसात गिनांत आसात कंतारा मुखार जावं पुरो नाना रितीन न्ही ताका आमी हांगासर उंच उबारता पळया सकाळी तावन सांज पर्यंत जावं पुरो उतरांनी जावं पुरो कंतारांनी आमी ताका उंच उबारता आसतना तसो आदार आमी जोडता देखूनच खेदाले आमच्या देवाक आमच्या जेजूक आमी सकला घालचे न्ही आजय आमकां पाद्रेपण सांगलें न्ही क्रिस्ता जेजू सांगाता तुमच्या जिणेची फाळां रोंबोवन दवरा म्हणून त्या जेजूचेर तुमचें जिवीत बांदून हाडा म्हणून त्या जाला आमचें जिवीत कोणी हाळोवंक जायना दुस्मान आयल्यार ताका कांयच करूंक जायना दुस्मानाक कितें करूंक शकत आसा न्ही ताका केवळ एक नाडयेत मात्र ताका वायट करूंक शकत ना ताका पदवी ना ताचे लागीं ताच्या जिबेंत जिवीत आनी मरण ना एक सत आमी जाणा जाय आमच्या जिबेंत जिवीत आनी मरण आसा सैतानाच्या जिबेंत जिवीत आनी मरण ना ताणें जिवीत होगडायलां ताचो नाश जाला आमी उलयता आसतना उतार सज जाता कित्याक आमी देवाच्या सारक्याची आनी देवाच्या स्वरुपाची देवाची भुरगीं आमी गुलाम न्ही आमी दासा न्ही ते कंतार आसा दास न्हू ना आमी दासा न्ही आमी मगणू
देवार मगणू नानू दासनल्ल हांव दास न्ही हांव साकोर न्ही हांव देवाचो भुरगो आमी देवाची भुरगीं हरयेकली देखून पळया आमी त्या रितीन देवाक उंच बारी जाय त्या रितीन जेजूक आमी उंच बारी जाय देखून देवाचे उतार आमकां सांगता आज खडाप म्हळ्यार कोण न्ही सरस्पर हांव खडाप म्हणटा पेद्रूय म्हणटा तूं क्रिस्त जिवा देवाचो पूत म्हणून सांगता आनी त्या जाला पेद्रूक विशयांत जेजू म्हणटा तूं खडाप म्हणून सांगता मातेवास वांजेल अवस्वर 16 आनी वळू 18 मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 18 हांव तुका सांगता तूं पेद्रू म्हणजे काडप आनी ह्या काडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो आनी पाताळाचे दरवटे तिचे जायत व्हरूंक शकचे नात पळया पेद्राब कितें जावन आसा खडाप न्ही आमी म्हणटा आमचो पुर्वज खडाप म्हणून जेजू हांगासर सांगता कित्याक सांगता गे म्हळ्यार ताचो भावार्थ कोणाचेर आसा ताचो भावार्थ जेजूचेर आसा देखून ताचे विशयान जेजू म्हणटा पेद्रू म्हळ्यार खडाप कित्याक तुवें भावार्थ सारको दवरलाय जायत्यांनी सांगले तो एलिया तो आनी कोण प्रवाद्यामध्ये देखलो आनी कोण गी तो आमकां गोत्तू ना आमकां खबर ना हेरोद्राय म्हणटा तो जेजू म्हळ्यार कोण म्हूण म्हाका कळीत ना आनी गोत्तिल्ला न्ही पूण पेद्रू म्हणटा तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत त्या जाला जेजू पेद्रूक म्हणटा तूं पेद्रू म्हणजे खडाप आनी ह्या कडपाचेर म्हजे धर्मसभा बांदतलो म्हळ्यार पेद्रूक न्ही थंय पुरून ताच्या वयर बिल्डींग बांदून तशें बांदल्या सभा तशें बांदूं ना म्हळ्यार पेद्रूक पुरून बांदूं ना म्हळ्यार पेद्रून जेजूचेर विश्वास दवरताना तो खडाप जावन आसलो के जाला ताणें पेद्रून जेजूक हांव तुका वळखना म्हाका तुजी वळख ना म्हणून सांगलें त्या जाला जेजून ताका सिमांव म्हणून आपयलें न्ही हाचे पयलीं आमी आयकलां पाद्रेपण आमकां बरेंगण सांगलां न्ही सिमांव जुवांवच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून 3 फावटी ताणें विचारलें जेजून पेद्रूक विचारलें कित्याक म्हळ्यार ताणें भावार्थ सांडलो ताणें के जाला सारको भावार्थ दवरलो पळया ते जाला पेद्रूक जेजून सांगलें उतार तूं खडाप म्हणून त्या जाला सांगलें देखून आमी खडाप खेदाला जाता आमचें नांव पेद्रू म्हणून दवरल्यार आमी खडाप जायना न्ही थोड्यांचें नांवां जावं पुरो पेद्राब म्हूण आसूंक पुरो या पेद्रू म्हणून आसूंक पुरो आनी कितें आसूंक पुरो पूण जेजूचेर विश्वास आसा जाल्यार मात्र आमी खडाप आमकां कोणी हाळोवंक जायना आज नांवांत कांयच ना पूण विश्वास जेजूचेर आसा जाल्यार मात्र आमी खडपा बरी तीर रावंक जाता देखून पळया खडाप म्हळ्यार कोण तो क्रिस्त जावन आसा ते खडाप कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 10 वळू 3 आनी 4 1 Corinthians chapter 10 verse 3 and 4 ताणी सगळ्यांनी एकच आत्मीक खाण सेवले ताणी सगळ्यांनी एकच आत्मीक खाण सेवले हांगासर आमी विंगड खाण ना न्ही देवाचे उतार दितेल्यांक जरी पाद्र्या विंगड दिना सगळ्यांक एकच देवाचे उतार दितेल्यांक आयकतेल्या पुरा एकच काण सगळ्यांनी सेवलें आनी सोमेस्त एकच आत्मीक उदक पियेली सोमेस्त एकच आत्मीक उदक पियेली म्हळ्यार एकच उदक देवान सगळ्यांक दिलें उडोली पाद्र्यापण आमकां बरें सांगलें न्ही संवसारांत जायतो लोक आसा संस्कृती आसा भास आसा पूण उदक सगळ्यांक एकच वारें सगळ्यांक एकच उजवाडी सगळ्यांक एकच सगळ्यांच्या कुडींत आसा रगत तांबडेंस हातून कांय फरक ना देखून सगळ्यांनी पिवचें उदक एकच तेंच उदक त्या लोकांनी सेवलें तेंच खाण सगळ्यांनी केलें एकच खाण सगळ्यांनी म्हणना न्ही आज जावं पुरो म्हणना नात पूण दुकरा मास आसा चिकन आसा मटण आसा जावं पुरो खाण बदललां पूण तें खाण आसा देखून त्या काळार सगळ्यांनी एकच आत्मीक खाण सेवलें मुखार आपणा सांगता पैणार वेतल्या खडपांतले उदक ती पियेली आपणा सांगता पैणार वेतल्या खडपांतले उदक ती पियेली ते खडप म्हळ्यार क्रिस्त ते खडप म्हळ्यार क्रिस्त खडप म्हळ्यार पेद्रू न्ही खडप म्हळ्यार क्रिस्त देखून आज क्रिस्त म्हळ्यार कितें म्हणून न्ही वडोल पाद्र्यापण आमकां सांगलें क्रिस्त म्हळ्यार मागलोलो तेल आयिल्लो अभिषेक केल्लो विंचलोलो मागलोलो न्ही जायती उतरां आसात देखून पळया
क्रिस्त म्हणटाना नेंगी तो पदवेदार तो खडाप जावन आसा ससनीक खडाप केदाल आमी खडपा बरी जाता नेंगी पेद्रूक निसायकी खडाप केदाला जाल्लो केदाला ताचेर पवित्र आत्मो आयिल्लो पळया देवण तेदाला तो खडपा बरी जाल्लो तेदाला तो उलयता सकडा मुखार म्हज्या भावानो भयणानो आयका म्हणून ताचे पयले तो भियाण आसलो ताचे पयले ताका बेन दिसतलें तो दैरादीक जाल्यार नेंगी संवसार रितीन दैर आसल्यार तो दारां बंद करन भितर आसलो जावं पुरो दार बंद करन दारा कडेच रावून आसलो जावं पुरो भायर वचनाका रे भितर बसा रे भायर गुंडा आसात आमकां काडटात लागाड म्हणून तो भिरांतीन आसलो जावं पुरो दारा लागींच बसून आसलो पूण पळया तसलो पेद्रू कितें जाता धैर्यादीक जाता क्रिस्ताचेर विश्वास तो दवरता आसतना तो घट्ट जाता तो निट्ट जाता त्याच रितीन आमी घट जाता पवित्र आत्मो आमच्या ती केदाला वावुरता पळया तेदाला आमी घट्ट जाता तेदाला आमी कोणाकच भियोवची गरज पडना हे देवाचे उतार नेंगी मनशाच्या सक्तेन परगट करूंक साध्य गी मनशा वरवीं जायत गी खंडी जावचें ना केदाला पवित्र आत्मो काम करता पळया तेदाला मात्र तें खरेंच परगट जाता नेंगी पेद्रू पयलो प्रसंग दिता आसतना 3000 लोक ताच्या प्रसंगाक कितें जाता मन बदलिता जेजू थंय परता पतकेजीनी बदलिता देखून सांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता क्रिस्त जावन आसा ते खडाप देखून आज ह्या खडपाचेर आमचें जिवीत आमी बांदून हाडटाना पळया आमचें जिवीत हालना कोणी हालोवंक जायना वारें येताना थोडे पटी नेंगी रूख पुरा कितें जातात अशें म्हणून मालवतात नेंगी निट्ट आसले रूख अशें जाता सगळे धरणी समाज जाल्ल्या वरी हांवें एक म्हळ्यार फाटल्या दिसांनी एक व्हिडिओ पळयलो तातूंत अशें आसा जोर वारें येता अशें वारें बिल्डिंगा वयल्यो शिटी पुरो उबोवन वेतात आनी थोडे मनीस भियाण रुखाच्या आडोसाप रावता जाल्यार ते उसळतात गाडयो कारां पुरा लोटोन येता त्या रितीन वारें त्या रितीन 156 किलोमिटर कितें बरयलां थंयसर म्हळ्यार तितली स्पीड आनी त्या स्पिडाक पळया कितें पुरो जाता पूण आज आमचो भावार्थ क्रिस्ताचेर आसा जाल्यार असलेंच स्पीड संवसारांत आसा म्हळ्यार त्या रितीन दुस्मान काम करनासा पूण देवाच्या हातांत आसतना आमकां देव सांबाळटा सर्वांतले सांबाळटा देखून देवाचे उतार आमकां सांगता किर्तन 60 आनी 2 आनी वोळू 5 आनी 6 साम 62 वर्स 5 and 6 देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा देवा थंय मात्र कोणा थंय देवा थंय मात्र आनी कोणाय थंय ना ताचे लागीं इल्ली मेलादगी हाचे लागीं इल्ली मेलादगी कोणाय लागीं शांती ना तुजी शांती पाड जातली मनीस शांती पाड करतलो मनीस समाधान पाड करतलो पूण देवा थंय मात्र तुज्या आत्म्याक शांती मेळटली नेंगी वस्ते रितीर केल्ल्यां कळीत आसा देव म्हणलो आसा म्हणून नेंगी तो जिवंत आसा तो अजुनी जिवंत आसा आत्म्या रुपार आसा देखून त्या देवा थंय आमकां शांती मेळटा असली शांती गी वर्ती शांती ती तें समाधान वर्णूंक जायना ती शांती मेळटा आसतना आमचें जिवीत कशें जाता पळया आज नेंगी देवाच्या तर सतमांडण्याचें जिवीत आज फळां बरीत कशें जालां ती शांती तांकां लाभल्या तें समाधान आज आमकां लाभलां देवा थंय मात्र आमच्या आत्म्याक शांती मेळटा मुखार तो एकलोच म्हजो बरवसो देव एकलोच म्हजो बरवसो आनी कोणूच म्हजो बरवसो ना देखून मनशाचेर आमी भरोसो दवरचो न्ही कोणूच मनीस आमचो बरवसो न्ही देव एकलोच आमचो बरवसो तोच म्हजें कडाप तोच म्हजें कडाप पळया दुसऱ्यांनी कोणाक कडाप जावन घेतला कळीत ना ताका पूण सरस्पर म्हजें कडाप देखून आमकां दुसऱ्यांच्या विशयांत चड खंत नाका नेंगी हेरां खातीर आमी जायते बडी मागता ताका बरें कर ताका देवाची वळख दी हाका देवाची वळख दी ताका सोडवण दी हाका सोडवण दी मागता भोव बरी गजाल आमी हेरां खातीर मागा जाय पूण तुजो भावार्थ पयिल्लें खंयसर आसा पळय म्हजो भावार्थ हांवें खंयसर दवरला पयिल्लें हें आमी पळय जाय दावीद रे म्हणटा सरस्पर म्हजें खडाप देखून आज म्हजो भावार्थ तीर आसा गी हांव सांगासर पडोवंक जाला जाल्यार आनी एकल्याक बचाव करूंक जाता गी साध्यच ना देखून हांवें पयिल्लें घट्ट जाताना हांवें पयिल्लें तें कडपा बरी त्या जेजूचेर विश्वास दवरता आसतना मात्र हेरांक बचाव करूंक जाता देखूनच आमी सगळीं नेंगी हांगासर कोणी ओडनांत आमचो मेस्त्री कोण जेजू आमी ताचे तावून शिकचें तो आमकां शिकयता ताचे उतरां मुखांतर तो आमकां
शिकयता आनी बरी वाट आमकां तो दाखयता. देखून तोच म्हजो बरवसो मुखार. तोच म्हजे कडाप, तोच म्हजे खडाप, म्हजे तारण, म्हजे तारण, म्हजे कोटे. म्हजे कोटे. देखून हांव केदींच हालचो ना. देखून हांव केदींच हालसो ना. देखून हांव केदींच भिवसो ना. कित्याक तो म्हजे कोटे, तो म्हजे तारण, तो म्हजो आसरो. देखून हांव केदींच हालसो ना. हालचें म्हळ्यार कितें न्ही? थोड्यांक ल्हानशी कश्ट आयल्यार मनीस न्ही धांवता, नापत्ते जाता, या गांवसून धांवता. पूण देवाच्या हातांत असली मनशां न्ही कसल्याय कश्टांत, कसल्याय पिडेंत ती रावतात. असो अर्थ कितें? तांणी त्या जेजूक सरस्परा देवाक खडाप जावन घेतला. देखूनच परत्यान दावीद सांगता किर्तन 140 आनी वोळ 2, Psalm 144 verse 2. तो म्हजो मोग, म्हजे कोटे, म्हजो बुरूस, म्हजो तारक, म्हजी डाल, ताका हांव शरणा येता. राष्ट्राक तो म्हजे आदीन करता. पळया, तोच म्हजे कोटे, तोच म्हजे बुरूज, ताका हांव शरणा येता. आज आमी कोणाक शरणा येजय न्ही? म्हळ्यार त्या देवा मुखार आमकांच आमी न्ही समर्पण म्हळ्यार ताचे मुखार आमकांच आमी ल्हान करतना तो कितें करता पळया. हाचे पयलीं आमी आयकलां न्ही, सरस्परा देवा मुखार कोण दिंबेर पडटा ताचे मुखार सरस्पर उबो रावता, जेजू उबो रावता. आनी त्या उबो रावलेल्या जेजू मुखार संवसारांतलो न्ही कोणी मनीस रावूंक शकना. म्हळ्यार मुखार रावंक शकना, आपडूंक शकना. देखून आमी त्या सरस्पराक शरण येताना, शरण येवचें म्हळ्यार आमकांच आमी हाडचें. आतां हांगासर उतार आयकोन आसा न्ही, बरें करून आमी आयकता जाल्यार ते उतार आमी मोतीक व्हरता जाल्यार पळया आमी त्या सरस्पराक शरण येवंक जाता. ताका आमकांच आमी सोडून दिवंक जाता. सोडून दिल्यार मात्र न्ही कितें तरी जावचें. आतां एक गाडी आसा जाल्यार आतां एक्सिडेंट जाले जाल्यार न्ही गाडी सगळी डॅमेज जाल्यार थंय मुखल्यान पाटल्यान पुरो पाड जाले जाल्यार या कांयच करूंक जायना जाल्यार ती गाडी न्ही म्हयनो गाठलो थंयसर गॅरेजींत दवरिचें पडटा. त्या जाल्यार मात्र न्ही तें सारकें करूंक जाता. ही गाडी हांव दिना, हांगाच समज जाय, हांव व्हरना, खंय व्हरना, हांगाच आसून दी, काडूंक सोडिना म्हळ्यार समज जाता गी जायना. त्याच रितीन आमकांच त्या देवाच्या हातांत सोडटा आसतना तो आमकां नवें रूप दिता. आमचें रूप तो नवें करता. देखून पळया ताका आमी शरण येता आसतना हांगासर तो आमकां आसरो जावन आदार जावन आसा. देखून किर्तन 9 आनी वोळ 10, Psalm 9 verse 10. तुजें नांव वळखतात ती तुजे विश्वास दवरतली. कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घालिनाय. तुजें नांव वळखतात ती न्ही. आज आमी त्या जेजूचें नांव वळखता गिना, ताचें नांव वळखता न्ही. ताचें उतार आयकून आज जेजू कोण म्हण आमकां कळीत जालां आनी कळीत जावना तांकांय कळीत जाता. ताचें उतार आयकतना कळीत जाता. देखून आज ह्या जेजूक कोण वळखतात पळया तांणी विश्वास दवरी जाय. देखून आज ताचेर विश्वास दवरता आसतना तो आमकां आदाराक येता. देखूनच पळया किर्तन 20 आनी वोळ 7, Psalm 20 verse 7. थोडे राता वरवीं आनीक थोडे घडया वरवीं बळवंत, पूण आमी सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या नांवा वरवीं बळवंत. पळया थोडे रथा वरवीं बळवंत, थोडे गोड्या वरवीं बळवंत. रथ आसा, घोडो आसा, जावं पुरो आजकाल घोडे नांत, आजकाल रथ नांत, जावं पुरो. पूण एक मनीस एकेका रितीन बळवंत आसतात. पूण हांगासर दावीद राय म्हणटा आमी सरस्परा देवाच्या नांवा वरवीं आमी बळवंत. ताचें नांव आमकां बळवंत करता. सकाळीं आमी आयकलें न्ही सरस्पर बळवंत विरा सारको उबो आसा म्हणून न्ही आयकलें गे ना. देवाचे उतार पळया थोडे रथा वरवीं बळवंत आसात, गोड्या वरवीं बळवंत आसता. घोडो कितलो काल न्ही, तो रथ कितलो तेंप. कंतार आसा न्ही म्हजी बॉडी घटमट बॉडी डियर डॅडी पुरो सोडूंक आसा गिना. पुरा घटमट बॉडी घटमट गाडी घटमट ते घटमट न्ही ते पुरा एक दीस वेता कितले धरल्यार म्हाका जाय म्हळ्यार न्ही म्हाका गाडये समेत पुरी जाय म्हळ्यार पुरूंक जाता गी सिमेस्त्री पावात गी न्ही
पोंडूय पावसोना जागो पावसोना देखून पळया थोडे रथावरी बळवंत आसा थोडे घोड्यावरी बळवंत आसात पूण आमी हांगासर असले आमी सरस्पराच्या देवाच्या नांवा वरवीं बळवंत जायचे दावीद राय सरस्परा ताच्या नांवा वरवीं बळवंत आशिल्लो कित्याक म्हळ्यार ताचे लागीं सगळें आशिल्लें ताका कांयच उणें नातल्लें पूण ताचो विश्वास खंयच्याचेरच नातल्लो घोड्याचेरय नातल्लो रथाचेरय नातल्लो सरस्परा देवाचेर आशिल्लो देखून पळया आज आमचो विश्वास ताचेर आसतना तो आमकां उंच बारता देखूनच आमी आयकोया दोग व्यक्ती आसात आतां हांगासर आमी देवाचें उतर आयकोंक आयल्या हांव नेंगी आमी एक घर बांदपी म्हणयत आमी एक बांदपी जावं पुरो पदचेरीन हांगासर आमकां एक रावंक बरें एक बिल्डींग उबारला जावं पुरो पूण आमच्या सर्वां खातीर नेंगी हांगासर आमी सर्व रावता जावं पुरो पूण हांगासर आत्मीक रितीन आमी हर एकलीं एक घर बांदपी जावन आसा म्हणजे आमचें जिवीत आमी कशें बांदून हाडलां म्हजें जिवीत हांवें कशें बांदलां म्हजें जिवीत हांवें कोणाचेर बांदलां आमी आयकोया मातेवाचो वांजेल अवस्वर 7 आनी वळू 20 आनी 1 तावणू 20 आनी 7 पर्यंत सॉरी मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 24 to 27 देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपले घर कडपर बांदलेल्या एक बुद्धवंत मनशा बरी देखून ही म्हजी उतरां देवाची उतरां आयकता नेंगी आमी पयलें देवाची उतरां आयकल्ल्या वरवीं मात्र एक घर बांदूंक जाता आमचें घर आमचें जिवीत आमचें ध्यान आमचें मन दवरल्यार आमी आमचें जिवीत बांदूंक जाता कोण आयकता आनी पाळटा तो आपलें घर खडपार बांदलेल्या एक बुद्धवंत मनशा बरी हांगासर आमी आसा नेंगी आमी बुद्धवंत मनशा बरी जाय मुखार पावस वतलो आवर सडले जड वारेय वाडले आनी त्या घराक मारले तरी ते कोसलून पडोंक ना कित्याक ताची बुन्याद काडपार गेल्ली ताची बुन्याद खंयसर घाल्ली काडपार गेल्ली खडपार घाल्ली नेंगी ताची बुन्याद खडपार घाल्ली कट्ट्यार न्ही नेंगी मनश कितें म्हणटा मनशाचें एक स्कल करून दाखयतात नेंगी अपाया म्हणून ते कट्ट्यार न्ही खडपार घाल्ली जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपलें घर खडपार बांदलेल्या एक बुद्धवंत मनशा बरी देखून देवाचें उतर आयकोन कोण पाळटा पळया ताचें जिवीत ह्या रितीन जाता खडपाचेर घालचें म्हळ्यार त्या जेजूचेर घालची बुन्याद जेजूचेर आमचो विश्वास आमी दवरचो ते जाला आमचें जिवीत घट्ट जाता नेंगी हाचे पयलीं आमी आयकलां पाद्र्याक केदाळे सांगता नेंगी हांव घट्ट निट्ट आनी फिट त्याच रितीन आमी सांगूंक शकता देवाचें उतर आमी पाळटा आसतना नेंगी देवाचें उतर स्विकार करता आसतना आमी सांगूंक जाय आमी घट्ट निट्ट आनी फिट्ट कित्याक आमचो विश्वास जेजूचेर आसतना जाता जेजूचेर आमी दवरून जियेत आसतना खंडीत आमी हर एकलीं घट्ट आनी निट्ट आमी जाता खडपाचेर आमची बुन्याद घाल्यार मात्र हें जाता देवाचें उतर आयकोन तें पाळटा आसतना आमी आमचें जिवीत सुरक्षीत जाता देखून हो एक बांदपी आनी एक बांदपी आसा मुखार जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळिना तो आपले घर रेवेर बांदलेल्या एक हेड्डा बरी आनी एकलो आसा दोग जाण आसात आनी एकलो आसा तो उतरां आयकता बरें आयकता हो बरें जाता बरें आयकता बारी बरी आसा रितीर बारी बरी आसा म्हणून आयकता पूण कितें करता रेवेर घर बांदता ती पाळिना आयकता वय पूण पाळिना ताचें जिवीत रेवेर घर बांदलेल्या मनशा बरी पावस वतलो आवर सडले जड वारेय वाडले आनी त्या घराक मारले आनी ते कोसलून पडले अशें सगळे सत्यनाश जाले पळया पावस वतलो आवरू सडलें जड वारें वारलें दोनी घरांक मारलें पूण एक घर कितें जाता कोसळून पडटा हेड्डान बांदलेलें घर कोसळून पडलें म्हळ्यार ताणें उतर आयकलां पूण तें पाळूंक ना तें घेवंक ना तें उतर आयकोनचें कशें म्हळ्यार नेंगी केवळ आयकोनचें म्हळ्यार सकट आयकतात म्हूण आयकोनचें तशें न्ही देखून ताचें जिवीत कोसळून पडलें कोण उतर आयकता आनी त्या उतरांचेर आपलें जिवीत बांदून हाडटा तो खडपार घर बांदल्या मनशा बरी थीर उरता वारें वादळ आयल्यार वारें वादळ म्हळ्यार कितें कश्ट नेंगी नाना रितीचे कश्ट नाना रितीनी ताची परिस्थिती येता आसतना त्या परिस्थितीक रावूंक जायना
त्या परिस्थिती तो कंगाळ जाता आणि तो पडता. कोण विश्वास दवरता देवाच्या उतराचेर तो तीर उरता. देखून पळया खडाप म्हणटाना निंगे ते उतार आमी पळताना मात्र आमचें जिवीत अशें जाता. देखून पळया देवाचे उतार कशें आमकां एक सांगता. सरस्पर म्हणटाना ते खडापू ससनीक खडापू, ते जेजू म्हणटाना ते ससनीक खडापू. आतां निंगी सरस्पर देव म्हणटाना जेजूय देव निंगी. आतां देवाचो पूत मनीस जाता गे, थंय देवस जावन आसा. पळया जुआंवचो वांजेल अवस्वर 20 आनी वळू 20 आनी 9. जॉन चॅप्टर 20 वर्स 28 to 29. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 20 वळ 20 आनी 8 आनी 20 आनी 9. तवळ तोमासान म्हळे, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळे, तुवें म्हाका पळयलें देखून तूं सतमानताय न्ही. पळय नासतना सतमानतात ते कितले बागी. देखून पळय हांगासर तोमास म्हणटा म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. निंगी जेजून सांगीत आसलें हांव देव न्हय सायबा, म्हाका तूं सांगनाका देव म्हणून. जेजून कांय सांगोना निंगी. आनी कडेन आमकां वाचूंक मेळटा म्हळ्यार तो देवदूत ताका जुआंक उगडापण दिता आसतना जुआंव ताच्या पांयांक पडटाना निंगी थंयसर देवदूत सांगता कितें म्हणून सांगता, म्हज्या पांयांक पडनाका, म्हाका नमस्कार करिनाका, कित्याक म्हळ्यार हांव आराधनाक योग्य न्हय, हांव देव न्हय म्हणून. पूण हांगासर तोमास पळया म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा म्हणून सांगता. म्हणजे सर पदवेदार देव ससनीक खडाप म्हणटाना जेजूय सर पदवेदार. म्हळ्यार देवाची खरी वळख आमकां दिल्लो निंगी. देवाचो क्लोज पूत तोय देव जावन आसा. देखून तो सोमी आनी तो देव जावन आसा. देखून पळया त्या ससनीक खडपाचेर, त्या ससनाक बळच्या त्या देवाचेर आमचो विश्वास आमी दवरता आसतना ह्याच रितीन देखून पळया आमी थंय जाल्यार थीर रावूंक आमी शकता. आमी मनशांक धरल्यार नेंगी. आतां जेजू मनीस म्हळ्यार आमचो भावार्थ वाडटा गे, भावार्थ वाडना. तो देव म्हणटा आसतना आमचो भावार्थ वाडटा. देवाचो पूत देव जावन आसा. जेजू म्हणटा सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. जिवंत जेजू नेंगी सांगता सगळी पदवी म्हाका दिल्या म्हणटाना तो सर पदवेदार देव तो जावन आसा. देखूनच ताच्या नांवान आमी बापा लागीं मागता, ताका आमी लागीं सरता. देखूनच पळया किर्तन 50 आनी 6 आनी वळ 3 आनी 4. Psalm 56 verse 3 and 4. म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळा हांव तुजेर विश्वास दवरता. म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरता. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता. देवाचे उतर हांव उसबार दाखयता. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता. देवाचेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांत ना. देवाचेर विश्वास दवरता म्हाका भिरांत ना. देखून देवाचेर विश्वास दवरतेल्यांक भिरांत ना. कित्याक म्हळ्यार देव धैर्य दिता, बळ दिता आनी हर एकांत तो सांबाळता. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता ताची अद्भुत कृत्यां, अद्भुत कामां ताची आमकां कळीत जायनात नेंगी. मनशाची कामां आमकां कळीत जायनात. देवाची कामां अद्भुत जावन आसात. देवाची कामां विचित्र जावन आसात. आनी त्या कामां खातीर आमी देवाक वाखाणी जाय. किर्तन 30 आनी 1 आनी वळ 19. Psalm 31 verse 19. कितें वर्ते तुजे बरेपण सर्वेस्परा, तुका भियेतल्यांक ते राखून दवरताय. केदे वर्ते तुजे बरेपण सरस्परा, तुका भियेतल्यांक ते राखून दवरताय. तुका शरण येतल्यांक ते फावो करताय. तुका शरण येतल्यांक ते फावो करताय. भिवचे म्हळ्यार कितें हांगासर ओहो म्हाका भें दिसता, ते भें न्ही. हांगासर हांव भियण कामता, ती भिरांत न्ही, ती भिरांत उपकारा पडना. म्हळ्यार भें म्हळ्यार हांगासर नेंगी आमी देवाक मानवण चलचें, या वायट आमी पयस करचें नेंगी. देव भिरांत म्हळ्यार वायट पयस करचें. देखूनच कोण देवाक भियेता तशेल्यांक देव राखता, तशेल्यांक देव सांबाळता. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता पळया आमी तें किर्तन जावं पुरो, केदाले वाचता जावं पुरो,
ओ आज राती म्हाका पाड सपना पडची नाकांत, म्हाका कितेंच वायट जावचें नाका म्हण वस्तांव जावं पुरो. कितें म्हणटा देवाचे उतार? कीर्तन 91 ओळ 1 आनी 2. Psalm 91 verse 1 and 2. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवीधराचे सावळींत वस्ती करता, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता तो मात्र सांगूंक शकता, आज आमी देवाच्या आश्रयांत रावल्यार न्ही, हांगासर आमी जायते जाणां सांगतात, हांगासर साक्ष दितना न्ही जायते जाणां देव आमचो आसरो म्हणटात, देव म्हजो आदार म्हणून धैर्यान सांगतात. देखून पळया, कोण आश्रयांत रावता तो मात्र सांगूंक शकता, कोण देवाच्या आश्रयांत आसा तो मात्र हेर सांगूंक शकनात. हेर सकट न्ही एक देवाची वळख नासलेल्यांक देव म्हजो आसरो म्हूण सांगूंक जायना, कित्याक ताका कळीत ना. पूण कळीत आसलेली धैर्यान सांगूंक शकतात, म्हणजे ते धैर्य मेळटा. देखून देवाच्या आश्रयांत रावता तो म्हजो आसरो म्हणटाना ताचो आसरो सदांच आसा. देवाचो आसरो न्ही, देवाचो हात मोठो गी, देवाचो हात विस्तार हात, ताचे ते कांयच उणें ना. देखून ताच्या आश्रयांत रावतना पळया आमचें जिवीत संतोषाचें जाता, समाधानाचें जाता. देखूनच कितें म्हणटा देवाचे उतार, आमी जायते फावटी राती न्हिदता न्ही, जावं पुरो आतां आमी जागे आसा जावं पुरो न्ही, दिसा आमी जागे रावता, जागे रावं जाय, पूण राती आमी न्हिदता, पूण देव न्हिदता गी, देव न्हिदाना. कीर्तन 121 ओळ 2 आनी 3. Psalm 121 verse 2 and 3. सर्वेस्परा तावने तो म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायेलाचो राखणो निदाना, ना इस्रायेलाचो राखणो निदाना, जेमेना. जेमेना. देवाक जेमस येना न्ही, आमकां न्हीद येता, आमकां जेम येता, आमकां जायना न्ही, आमकां सोंसणी काय ना, आमकां कांय जायना. पूण देवाक पळया, देवाक न्हिदी येना, जेमी येना, देव निदाना, जेमेना म्हळ्यार तो जागो आसता, म्हळ्यार तो तितलो बिजी आसा देव न्ही. आमी आज चिंता आमी बिजी आसा म्हणून, आमचो देव कितलो बिजी आसा न्ही, ताका जायते काम आसा, जायते लोकांक बचाव करूंक आसा, जायते लोकांक बरें करूंक आसा. देखून देव बिजी आसा, ताका न्हिदोंक वेळ ना. देखून पळया आमी जायते पडे चिंता, ओ थोड्यांनी अशें कंतीन बसचें गी न्ही, सगळो संवसार तांच्या माथ्यार आसा म्हणल्या बरी न्ही, सगळी चडाई तांच्या माथ्यार आसा म्हणल्या बरी. पूण देव पळया, देव निदान आनी जेमेना, म्हळ्यार तो सदांच जागो आसा, सदांच तयार आसा. गॉड इज एवर प्रेझेंट न्ही, नेवर एबसेंट. तो केदालय आसा. कशें पळया, वारें ना जाल्यार आमकां जिवंक जाता गी, जिवंक जायना. वारें आमच्या भोंवतणी आसा, त्याच तरेन देव आमच्या सांगाता सदांच तो आसा, सदांच हजर आसा. देखून सांगासर सांगता, देव निदाना, जेमणा म्हळ्यार अर्थ कितें? आज आमी कुडी रितीन पळयता, देव कुडी रुपार ना, आत्म्या रुपार आसा, आत्मो जावन आसा. देखून आमकां दिसना जावं पुरो, पूण ताचे उतर सक्तिवंत, ताची खामां सक्तिवंत, तो सर पदवेदार. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता, तुज्या बुदवंतक्याचेर पातयेनी दवरी नाका. आमी जायते पडे आमच्या बुदवंतक्याचेर पातयेनी दवरल्या वरवीं आमी सुलवाता. मोनियो बूक अवस्वर 3 ओळ 5 आनी 6. प्रोब्स चॅप्टर 3 वर्स 5 and 6. सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, तुजे बुदवंतकायेचेर पातयेनी दवर नाका. सगळ्या तुज्या काळजान सरस्पराचेर विश्वास दवरू. देखून आमचे सगळे काळीज देवाक जाय, देवाक दिता आसतना न्ही बऱ्यांतले बरें जाय म्हणटा आसतना आमचे सगळे काळीज, सगळ्या काळजान देवाचेर विश्वास दवरू. आमच्या बुदवंतकायेचेर आमी पातयेवचे न्ही. आज आमकां जानवाय आसूंक पुरो, या बुदवंतकाय आसूंक पुरो, पूण ती पुरा उपकाराक पडना. जावं पुरो थोड्या बापान पडोवंक पुरो, पूण देवाचेर विश्वास आसा जाल्यार मात्र मुखार सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद. सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद. आनी तो तुजो मार्ग
नीट करतलो. तो तुजो मार्ग नीट करतलो म्हळ्यार तुका वाट उक्ती करतलो. तो देव तुका वाट उक्ती करतलो. बंद जाल्ली वाट उक्ती करतलो. जेजू वाट उक्ती करतलो. कित्याक म्हळ्यार जेजू बापाच्या उजव्याक बसून आमचे खातीर विनंती करना आसा. तो आमकां वाट उक्ती करतलो. ससनीक खडाप जावन ससनीक बुरू जावन देखून सांगसर देवाचे उतार आमकां सांगता तो वाट उक्ती करता. आज पळया ताणें आमकां वाट उक्ती केल्या. सुवार्थ आयकोवची वाट आनी ताका लागींसरची वाट ताका म्हळ्यार ताका आराधन करची वाट ताणें उक्ती केल्या. ताच्या सांगाता दैराण जिवची वाट ताणें आमकां उक्ती केल्या. तो वाट उक्ती करता. कोणें बंद केल्यार नेंगी देवान आशिर्वाद दिल्यार कोणें काडूंक जाता गे कोणेच काडूंक जायना. देखून तो वाट उक्ती केल्यार ती वाट सारकी वाट. देखून ताचेर विश्वास दवरतना मात्रेय जाता. मनशाचेर विश्वास दवरल्यार वाट उक्ती जायना. देखून पळया देवाचे उतार सांगता कितें सांगता. इजाया प्रवादस बूक अवस्वर 41 आनी 10. आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा. घबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता. हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सांगात आसा. घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता. हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान हांव तुका सांबाळता. देव आमकां सांबाळता. भिये नाका म्हणून सांगता न्ही. पवित्र पुस्तकां जायते कडेन बरयलां भिये नाका म्हणून. हर एका दिसा आमकां देवाचे उतार आसा न्ही. भिये नाका कित्याक भियेसय भिवची गरज ना कित्याक देव आमच्या सांगात आसा. देखून विश्वास सांडिनासतना आमी जिवंक जाय न्ही. श्वास गेलो जाल्यार एक मनीस कितें जाता मरता न्ही. पूण विश्वास गेलो जाल्यार तो ताचे आत्मीक जिवीत मरता. देखून आमचो विश्वास आमी घट्ट आमी दवरी जाय. देवाचेर आमी दवरी जाय. ससनीक खडप म्हणल्यार सरस्पराचेर आमी दवरी जाय. जेजून सांगला बापाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा. सांगलां गी ना. जुआंव सुवांजेल अवस्वर 14 आनी 1. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1. तुमी कळवळची न्हय. देवाचेर विश्वास दवरा. म्हजेरय विश्वास दवरा. देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा. विश्वास सांडी नाकांत. म्हणून देवाचे उतार आज आमकां सांगता हे उतार आमी सत मांडया. आमचो विश्वास आमी दवरया आनी ताची कृपा ताचो आदार ताचो आशिर्वाद आमी आमच्या जिणेंत आमी जोडटल्या. तेच भाग आमच्या समेस्तांक जेजू फावो करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.